स्पीकर सर, डिमांड नंबर 76 इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. सगळ्या पयलीं हांव ऑनरेबल CM तशेंच आमचे पावर मिनिस्टर बाब ढवळीकर तशेंच आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफनाचे थँक्यू म्हणटा. कित्याक आमच्या नावेलीन लॉंग पेंडींग आमचो डिमांड आसलो की अंडरग्रावंड केबलिंग जावचें म्हणून. गेली 2 वर्सां हांव मिनिस्टर आनी आमच्या इंजिनियराच्या फाटीक लागून हें हालींच आमचें 89 crores टेंडर जालां आनी आफ्टर रेनी सिजन तें सुरू जातलें. एक बरें काम आमच्या मिनिस्टरान केलां, त्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, आमी पळयता म्हाजी आनी एक मागणी आसलेली. गेल्ल्या विधानसभेत हांव उलयल्लो की आमच्या नावेलीन ज्यो 5 पंचायती आहा, ह्या 5 पंचायतीचे 4 पंचायतीक एक डिविजन आनी एकूच पंचायतीक सेपरेट डिविजन, म्हणजे 4 पंचायतीक डिविजन 2 सब डिविजन 3 आहा आनी एकूच पंचायतीक सब डिविजन 2 आसा. ते सब डिविजन एकूच पंचायतीक आहा ते 3 जर घातले जाल्यार आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. कारण बारीक बारीक कंप्लेंट आसता जेन्ना इलेक्ट्रिसिटीक फॉल्ट आसता जावं बाकीचे जे इश्यूज आसता तेन्ना आमकां 2 डिविजनाक आमकां कॉन्टेक्ट करचें पडटा. सो मिनिस्टरान मातशें जर केलें जाल्यार आमकां खूब बरें जातलें. त्याच प्रमाणे आमकां त्या डिविजनान आमच्या लॅडर माउंटेड व्हेकल एक दिवपाची गरज आसा, ती ना. त्या खातीर खुबश्या दिसांनी लायट ही परतून वयता. नावेलीत जावं तळावली जावं आकेबास ह्या एरियेन ह्या दिसांनी खूब लायट वयता आनी तेंचे कडेन गाडी नासल्या कारणान लॅडर माउंटेड तांकां मातशें प्रॉब्लेम जाता. त्याच प्रमाणे रिक्षा ही एकूच आहा, कॉन्स्टिट्युन्सीन एकूच रिक्षा. ती रिक्षा सुद्दां तुमी आनी एक वाडोवची पडटली, कारण आमकां जर सर्वीस बरी मेळटली जाल्यार हें तांकां दिवचें पडटलें. डिपार्टमेंट बरें काम करता, JEE बरें काम करता, रातचो सुद्दां फोन मारल्यार सुद्दां काम करून दिता. त्या खातीर हांव डिपार्टमेंटाचे थँक्यू म्हणटा. स्पीकर सर, आमी पळयता लायटीचे जे खांबे आसता तेंचेर वेरियस कंपनीचे केबल आसता. एक केबल तुटलेले आसता, ते गोरवां आसता तांकां पांयां लागता, जावं 2 व्हिलर वयता तांकां ते लागता, खुबदां एक्सिडेंट जाता. हेंचे मातशें तुमी कितें तरी एक कंट्रोल करपाची गरज आसा, कारण ते काम करता आनी थंयच सोडून वयता वायरी बी त्यो. ते मातशें तेजेर डिपार्टमेंटान मातशें पळोवपाची गरज आसा. तशेंच आमी पळयता की प्री मनसून तुमी काम करता, म्हणजे झाडां जी जे लायनीक लागता ती कट करता. आनी तुमचें डिपार्टमेंट कितें करता की भाड्याची हायड्रोलिक स्काय लिफ्ट भाड्याक घेता आनी तो कितें करता, एक 1/2 मीटर आहा तीच कट करता. एटलीस्ट 2 मीटर ती कट, कित्याक पावसान परतून वाडटा आनी ती टच जाता. आतां आमच्याच म्हाज्या घरा मुखार पयर एक स्पार्क जालो. पयल्याक झाड ती वाडल्या, खांदयो वाऱ्यान लागता आनी स्पार्क जाता. तो जो गाडी घेवन येता तो कितें सांगता, आपणाक फक्त बारीकूच कट करपा लायल्या, ट्रीम करपा लायल्या म्हणून. आनी दुसरें आनी एक गोश्ट, ते झाडां ट्रीम करता आनी खांदयो रस्त्यार उडयता. ते व्हरपाचें आमकां काय सांगना म्हणटा ते, आनी ते रस्त्याचेर आसता झाडां. हेजेरूय मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. हांव परत एकदां आमच्या मिनिस्टरान आमचें बरें काम केल्या बद्दल ते थँक्यू म्हणटा.